चांगलं. आता आम्ही उत्तर पावले कडेन आसा. आता आमगे ठिकाण हांगा खंय रे जेपी नायक हॉल केन्ना बेलवाडी. केन्ना भायर सरले तुमी? आमी हेका आमगेले 8 तारखे जानेवारी आनी केन्ना सांगोळडा देवळाच्यान केन्ना पावतले? 23 तारखे पावता. आं. 23 तारखे शिर्डी पावता. कितकी वारी ही तुमची? माझी 9वी. माझी 4थी त्याची 7वी. कशें दिसता तुमकां आतां ही वारी करून? पावस येयलो. पावसूय येयलो पळय. आमकां वारी बरें करता दिसता. खरेंच चड मजा येता वारी करपाक. चड बरें दिसता. कितें सांगता तुमी? हो, सांग कितें वारी ऐकून आमी तुका. चलता पळय म्हणजे बरी चलता आनी बरें दिसता कित्याक त्या 16 दीस आमी वारी घेता पळय सगळे आणि काम धंदो आख्खे सोडून गोंयचे लोक आनी एकूण सगळे गोंयचे लोक आसतात सगळे आमचे बरे दोस्त जाता ते फ्रेंड जाता खूब आनंद मेळटा. आनी बरो आनंद मेळटा. आमची कमिटी आमची बेस्ट आहा आनी आमकां कमिटी आहा ती आमकां कसलोच भंय ना. कमिटी आमकां सगळे दिता तेन्ना आमी कमिटीचे आभार मानता. न्हीद उदीक सगळें थंय कसलोच मेळटा. भंय ना. टायम टू टायम मेळटा. आमी आतां वचपाचें थंय उदी घेवपाचें न्हावपाचें इतलेंच. आमी उदी पसून वयल्यान उदक तापयल्लें मेळटा. तापयलेलें दिता आमकां. थंडय न्हू तापयलेलें दिता. घेवपाचें न्हावपाचें जय इतलें. जय जय श्री राम. साईराम. जय साईराम. जय साईराम. जय साईराम.